भाऊसाहेब बांदोडकर एका श्रद्धांजली दिताना तेजे पुण्यतिथीचे दिसा आयज सगळे जमिल्ले मानीस बाब एकनाथ आमचो अध्यक्ष बाब समीर स्पेशली आमकां निल्लासून येवपी आमचो बाब कोरगांवकर आमचो सगळे क्षेत्रांतले मनीस म्हणजे MG पार्टी काँग्रेसचो हिंगासरलो लिडर आनी BJP UGDP हा कोण सर्व सगळे हितूंतले म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरान सगळे पार्टीच्या लोकांक एकठांय हाडलेले आहा. हे पयले तेजे म्हणजे आयज बसून तेजी लिगसी जी आहा तेणे सुरवात केल्ली की स्कुलां सगल्यांक म्हणून धर्म भेद हे भाव कांय चलना म्हणजे एवरीबडी शूड गो टू स्कूल. जे मुणकार कायदो आहा आनी जो कूड आहा तो सगल्यांक लागू जावचो ते खातीर आयज सगळे जाण हिंगासर एकठांय जाता. म्हणजे वेगवेगळे पक्षाचे पदाधिकारी म्हणजे लिडर्स MG ते काँग्रेस ते BJP हे सगळे येयले RG आसतले कोण म्हणजे अशे भाऊसाहेब बांदोडकर सगळ्यांक एकठांय हाडटा. आनी तशेंच म्हाका दिसता आयज गोंयान एकजूट जावपाची गरज आहा फॉर द बेटरमेंट ऑफ गोवा आनी गोवा गोंयकारांक उरपा खातीर जे कितें आमी करपाक जाय तितले करपाची गरज आहा. वी शूड नॉट वेट फॉर कोर्ट्स टू डिसायड. म्हणजे जे कितें पोस्ट एक जाता आनी कोर्ट तेजो निर्णय घेतलो अशें रावपाची गरज ना. भाऊसाहेब बांदोडकर तेन्नाय म्हणटालो जेन्ना आमकां गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्ली जी आमची विधानसभा आहा तितून आमकां पावर दिल्ले आहा कितें बरें वस्त करपाक जाल्यार थिंगाच पावर दिल्लो आहा. जो तर कितें रॉंग जाला ते हितून कितें रॉंग जाला ते सारकें करपाक थिंगाच दिल्लो आहा. आनी त्या खातीर आमी सगळ्यांनी एक आसपाची गरज नाही. एक मोतान आमी गोंय सांबाळपाची गरज आहा. आनी ही लिगसी भाऊसाहेब बांदोडकरान स्टार्ट केल्ली म्हणून आमी हिंगा सगळे आयज जमिल्ले आहा. आनी तेचे लिगसी फाटल्यान जी तेजी समाधी आहा पणजे ती GSIDCन 15 कोटीचें काम दिवन सुरवात केल्ली आहा. तेजें काम 70% कंप्लीट जाला. 30% ह्या 2-3 म्हयन्यांक सोंपयता आनी इलेक्शनाचो कोड ऑफ कंडक्ट जावच्या पयलीं तेजें आमी इनॉग्रेशनूय करता. हें हांव सांगूंक सोदता आयज की पर्सनली येता त्या विकान ह्या विकान म्हणजे थोडेक चड करून मंडे ट्युजडे आमी तेजे एक आढावा घेतले. म्हणजे वील गो टू द प्लेस चॅक द वर्क कंप्लीट जे कितें तेजें काम थिंगासर उरलां. कित्याक ही इज वन ऑफ द टॉलस्ट लिडर द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हू लेड द फावंडेशन ऑफ आयज जो आमचो म्हणटा प्रायम मिनिस्टर विकसीत भारत जे विकसीत गोवा चे फावंडेशन तेणे एक टायमार रुजयल्लें म्हणजे किल्लायल्लें. म्हणजे लिबरेशन जावन जो तर कोणें विकसीत गोवाचें फावंडेशन घातलें वायब्रंट गोवा मजबूत गोवा स्ट्रॉंगर गोवा जाल्यार ते भाऊसाहेब बांदोडकर. आनी आमी सगळे लिडर तेजे उपरांत फुडें व्हरत आहा. जावं तो मनोहर पर्रीकर आसूं ते सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत आसूं तेजे पयलीं प्रताप सिंग राणेन जितके मुख्यमंत्री जावन गेले आनी बरे लिडर जावन गेले गोंयचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसूं आमचो आदलो लिडर ऑफ ऑपोजिशन जॅक सिक्वेरा हे दीज आर ऑल द पिलर्स ऑफ आवर गोवन डेमोक्रेसी हू पास्ड अवे एंड वेंट. दे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड समथींग ऑर दी अदर फॉर द स्टेट ऑफ गोवा लायक दीस ग्रेट लिडर. आनी त्या खातीर हांव म्हणूंक सोदता इतलेंच की तेची लिगसी आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी तेणें जे कार्य केल्लें त्या टायमार ते आमी सदांच उगडास धरपाक जाय. आनी भुरगीं जी आतां निकती 5थानसून 6थान वयता ओ 8थानसून 9थान वयता 9थानसून 10थान वयता तांकां ह्या ग्रेट लिडराची गजाल तांकांय कळपाक जाय. म्हणजे हो कोण आसलो हेणें कितें कितें केलां गोंया खातीर बारीक लोकां खातीर कितें केलां गरिबां खातीर कितें केलां शिक्षणा खातीर कितें केलां हें म्हाका दिसता सगल्यांक कळपाची गरज आहा. आनी तेन्नाच भाऊसाहेब बांदोडकर जो आमी उलयता सदांच
फर्स्ट चीफ मिनिस्टर तेणें हें काम केलें तें सगळ्यांक कळटलें आनी स्पेशली जेनरेशन जे आतां येता तांकांय कळटलें आनी ही लिगसी आमी वांगडा रावन तेजी फुडें व्हरया. जें कितें गोंयांक बरें करपाक जाय तितलेंय करुया. इतलें सांगून म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. पयलो आमचो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आनी एक झुंजार गोंयचो नेतो भाऊसाहेब बांदोडकराक आतांच्यानी भोंवपाक आयज भाऊ सारको मनीस गोंयांत जावं आसलो पूण आजून पर्यंत जालो ना. कित्याक भाऊन आख्या खेड्या पाड्या सगळ्या भुरग्यांक शिक्षण एक मेन करून दिलें म्हण आयज आमी बी तेतून शिकून आयज वयर सरले. अशाच सगळ्यांक भाऊच्या बरोबर जसं आमच्या एकनाथ सांगला मायकल बाबा आमचो आसा जायतें काम करता तशेंच तेणी हांगा फुडें व्हरचें आनी हांगा आमी सदांच एकठांय जाताले आनी आयज आमच्या मदीं एक आमची भयण प्रतिभा असल्या कामाक कित्याकूय आसताले हांगा आनी सदांच उरून येताले बावडे केन्नाच ना चुकता हांगा हजर रावता ती आयज आमच्या मदीं ना. तेज्या बातम्यांक शांती मेळों सांगता आनी अशेंच हांव भाऊ साहेबाक जो भाऊसाहेब बांदोडकर जो आमच्या गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री जावन गेलो तेन्ना आमी नुकतेच आमी गोवा स्वातंत्र्य जावन आमकां थोडीच वर्सां जाली थोडी म्हणजे अवघी थोडी आनी तेन्ना आमी पोर्तुगीजाच्या गुलामगिरीतून भायर सुटलेले. आमकां कांय खबर नासलें. आमी एका दहशती खाला आमी आमचें जिवन जगताले. परंतु भाऊसाहेब बांदोडकर येवन मुख्यमंत्री जावन तेणी आमच्या गोंया पयची सुदारणा केली. शैक्षणीक पयली म्हणजे तेणी शाळा सुरू केल्यो इस्कॉलां सुरू केली. स्पोर्टाक तेणी प्रोत्साहन दिलें आनी गोंयचे शिल्पकार म्हणटात पळय तसो भाग्य विधाते गोंयचो भाऊसाहेब बांदोडकर ताका म्हाज्या मनांतून हांव विनवणी श्रद्धांजली अर्पण करता. म्हाजे शब्द आमी सगळे भाऊसाहेबाचे बरे आयज एवरी इयर उलयता की तेणी बहुजन समाजाक भरपूर काम केल्लें आसा. शाळा तशेंच बारीक लोक आसा पूण आयज मातशें तेंचो एक मंत्री आहा तेजे बद्दल खूब लोकांचें हें आसा कित्याक आमचे लायटीचे बद्दल सगळ्यांक वाडलेलें आसा. आमी सरकारा कडेन सांगलेलें आसा तशेंच तेजे कानार पडलें आसा. पूण तेंचे स्टाफ आहा तेंची मातशी गर्व सोडूंक जाता. लोकां कडेन उलोवप तेंचे सारकें जायना पूण आमी वचून वयतले. आमदारान आमचो विशय काडलेलो आसा आनी तेणी त्या सरकाराक कळ्ळें आसा. तेणी सरकारान ती जी बिलां वाडलेली आहा तेजेर कमी ऑलरेडी हे केलां. फुडल्या बिलाक तुमकां देंवन येतली म्हणून. तशेंच आमी तेंचो मंत्री आहा आमचो भाऊसाहेब गवळेकर साहेब तेजे कडेन मागता तेणी हेजेर लक्ष घालचें आनी हेजे लोकांक सगळ्यांची बरी सोय करची. आमी बांदोडकराची आमी पुण्यतिथी तेजे आत्म्यांक शांती मेळपाक आमी सगळ्यांक जमलेले आसा. सगळ्यांक तुमकां देव सांगपाची गजाल म्हणजे हे गोंय शाबीत रावला भाऊसाहेब आनी जगद शिकेऱ्याक लागून. कित्याक ते उतर झगडटाले. भाऊ सांगतालो जगद शिकेराक बाबा तूं झगड आपूण पळयता हे महाराष्ट्रान घालुया नाका. आनी ही अशें दोळ्यान पयली एक घटना आहा ती तेंच्यांनी सांगले आनी ते एसांब्लीन झगडटाले पूण भायर येवन हांवें ते एकामेकाक मिठी मारताले हें हांवें म्हाज्या पळयलां आनी गोंया हें साबूत दवरलां. तुमच्या सगळ्यांचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा तुमी हांगा पुण्यतिथी भाऊसाहेबाची. कित्याक भाऊसाहेब आमच्या काळजान आहा. आमकां कितें केलां तें भाऊसाहेब जाणा आनी हें आमचो एकनाथ बाई आनी तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं.